नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मुखाचो येवकार। गोंयभरच्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो। गोंयच्या कांय देवळांनी 1 जानेराच्यान लागू जातलो ड्रेस कोड। ल्हान कपड्यांनी येवपाक आतां देवळांनी मेळचो ना प्रवेश। इलेक्ट्रीक गाडयां खातीरची सबसिडी दिवप सरकाराक जाता कुस्तार, चार्जिंग स्टेशनांय उणी। गोमंतक टीव्हीचो स्पेशल रिपोर्ट। भाजी आनी मसाल्याच्या दरांत वाड, काळो 50 रुपये किल जाल्यार लसूण 400 रुपये किलो। सरकार आनी मुख्यमंत्र्यांचे हर घर जलचे नारे, मात तिसवाडी वेरेंच्या लोकांचे उदकाक हाल। जुवारी पुलाचो दुसरी लेन येरादारी खातीर उक्ती, येरादारी कोयणी जातली आतां उणी। आतां खबरो विस्तारान। गोंय हे देशांतलें म्हत्वाचें पर्यटन केंद्र जावन आसा। गोंयच्यो दर्यावेळो जश्यो फामाद तशीच गोंयची देवळांय बी। गोंयच्या कांय देवळांनी 1 जानेराच्यान ड्रेस कोड लागू जावपाचो आसा। हातूंत फोंडेचे रामनाथी आनी मंगेशी देवळाचो आस्पाव आसा। देवळां ही फॅशन दाखोवपाची सुवात न्ही, तेन्ना देवळांत येतना ड्रेस कोड पाळचोच पडटलो अशें म्हणीत देवूळ वेवस्थापनान ड्रेस कोड लागू करपाचें थारायलां। कांय पर्यटक देवळांत आधुनीक कपडे घालून येतात, ताका लागून पावित्र्य इबाडता। तेन्ना ल्हान कपड्यांनी येवप्यांक आतां ह्या देवळांनी प्रवेश मेळचो ना। Shorts, mini skirts, midi, sleeveless top, low rise jeans आनी शॉर्ट टी शर्ट घातिल्ल्यांक देवळांत प्रवेश न्हयकारतले। आज आमी आसात रामनाथी बानोडे हांगच्या रामनाथ देवस्थानान। ह्या देवस्थानान मंगेशीच्या मंगेश देवस्थाना फाटोफाट आपल्या भाविकां खातीर, भक्तगणां खातीर जे कोण देवळान येता तेंच्या खातीर हांगा ड्रेस कोड आपणावपाचो ठरयला। येता ते 1 जानेवारी 2024 पासून देवळांत येवपी सगळ्या भाविकांक हो ड्रेस कोड लागू जातलो। हितून mini skirt, mini jeans, mini T shirt जावं स्लिवलेस ब्लावज, मिडीज, हाफ मिडीज असले कांयच ड्रेस घालपाक मेळचे ना। जे कोण भावीक येता अशे कोण ड्रेस घालून जे येता तांकां देवस्थानाच्या नियमा प्रमाण तेणी जो आतां ड्रेस कोड ठरयला त्या प्रमाण तांकां एक तर पांगरपाक शाल दितले जावं बाकीच्या आंग धाकपाक तांकां लुंगी जावं आनी हेर वस्त्रां दितले, ती घालून तेणी थंय देवळान वचूं येता। सो देवस्थाना वतीन देवस्थान कमिटीन सगळ्या भाविकांक, कुळाव्यांक सगळ्यांक अशें अपील केल्लें आसा की देवळान जे कोण भावीक येता देवळात देवाचें दर्शन घेवपाक कांयच हरकत ना, पूण ह्या ड्रेस कोडाची मर्यादा पाळची। 1 जानेवारी 2024 पासून हो ड्रेस कोड हांगा लागू जाता। ह्या विशीं देवस्थान समितीचे सचीव गुरुप्रसाद कुंकळकर हांणी विस्तृतपणान म्हायती दिल्ली आसा। सो सगळ्या भाविकांक कळकळीची विनंती, येता ते 1 जानेवारी 2024 पासून रामनाथ देवस्थानान जे ठरयलां तेजी ड्रेस कोड जो आपणावपाचो ठरयला ताका सगळ्यांनी पाळो दिवचो। देव बरें करूं। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव शेखर नायक, नमस्कार। Bureau report, Gomantak TV. 2050 मेरेन गोंय हरीत उर्जेचेर चलोवपाची मोख सरकारान दवरल्या। मात ही सरकाराची मोख पुराय जातली काय कितें हो प्रश्न आसा। हाचें कारण म्हळ्यार ई गाडयां खातीर गोंयकारांचो उणो प्रतिसाद मेळटा। ई गाडयां खातीर म्हणून सरकारान सबसिडी दिवप चालू केल्ली, ती दिवप कुस्तार जाता। पळोवया गोमंतक टीव्हीचो हो स्पेशल रिपोर्ट। येरादारी खात्याच्या अहवालाप्रमाण फेब्रुवारी 2023 मेरेन गोंयकारांनी फकत 8,000च लायटीचेर चलपी गाडयो घेतल्यात। ह्या 8,000त फकत 1,600 गाडयांकूच गोंय रिन्युएबल एनर्जी खात्या कडल्यान सबसिडीचो लाव मेळ्ळा। राज्यांत फकत 38 भौशीक चार्जिंग पॉयंट आसात। आतां मेरेन ई गाडयांचेर सरकारान 8,66,00,000 रुपया मोडल्यात। गोंय रिन्युएबल एनर्जी खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 8,000तल्या फकत 1,679 गाडयांक सबसिडीचो लाव मेळ्ळा। हो आंकडो खुबूच उणो आसा. हे सबसिडीचे बाबतींत 8 कोटी 66 लाख रुपयांचो पेच सरकारी तिजोरेक आयला. 28 जुलय 2022 सरकारान अधिसुचोवणी काडून ईव्ही सबसिडी अचकीत रद्द केली. पूण हाचेर उपरांत बोवाळ जाल्या उपरांत सरकारान ही येवजण आतां परत चालीक लायल्या. गोंयकार खूब कमी प्रमाणात ईव्ही गाडयो विकत घेतात अशें गोंय रिन्युएबल एनर्जी खात्याचो मंत्री सुदीन ढवळीकराचो दावो. ईव्हीचो आंकडो खूब उणो आशिल्ल्या कारणान खंय चार्जिंग स्टेशनां चड घालपाक मेळनात. पूण जो मेरेन चार्जिंग सुविधा तयार जायना तो मेरेन ईव्ही गाडयो घेवन फायदो ना अशें लोकांचें म्हणणें. प्रत्यक्षात 8,000 ईव्ही गाडयां खातीर फकत 38 पब्लीक चार्जिंग स्टेशनां आसात. ताका लागून गाडयो घेवपा खातीर साधन सुविधा म्हत्वाची की गाडयांचो आंकडो वाडल्या उपरांत चार्जिंग पॉयंट्स वा हेर सुविधा उबारप समा जातले हे आतां मंत्री ढवळीकरानूच थारोवपाची गरज. गोमंतक टीव्ही खातीर चीफ रिपोर्टर समीप नार्वेकार. गोंयकारांक नुस्त्या सयत भाजयेची सदच्या जिवितांत तितलीच गरज आसा. भाजयेच्या दरांत वाड जायत आसा. कांदो बाजारांत 50 रुपया कील विकतात. कांदो आमकां जेवणांत जायच पडटा, पूण फलोत्पादन महामंडळाच्या गाडयांचेर कांदो 35 रुपया कील ह्या दरान विकतात. हेर भाजयांच्या दरां सयत मसाल्यांचे दरूय वाडल्यात. नुस्त्या बगर गोंयकारांक शिताची उणी ताळ्या सकल देंवना, पूण गोंयकारांक सदच्या जेवणांत भाजयेचो तितलोच वापर करतात. सकाळचो नाश्तो धरून रातच्या जेवणा मेरेन भाजयेचो एक तरी पदार्थ आमी गोंयकार करतात. भाजयांचे दर देंवता आनी वाडटा, पूण भाजी जायच. आतां गांवठी भाजी बाजारांत विक्रेते खातीर येता, त्या भाजयेकूय तितलेंच गिरायक आसा. बाजारांत आनी फलोत्पादन दुकानांत वेगवेगळ्या दरांत भाजी विकतात. बाजारांत भाजयेचो दर, फलोत्पादनाचेर दर. बाजारांत हरवी मिरसांग 70 रुपया किलो विकतात, फलोत्पादनाचेर हरवी मिरसांग 50 रुपया किलो. बाजारांत कांदो 50 रुपया किलो, फलोत्पादनाचेर कांदो 35 रुपया किलो. बाजारांत गाजर 50 रुपया किलो, फलोत्पादनाचेर गाजर 38 रुपया किलो. बाजारांत फ्लावर 40 रुपया किलो, फलोत्पादनाचेर फ्लावर 29 रुपया किलो. बाजारांत बटाट 40 रुपया किलो, फलोत्पादनाचेर बटाट 28 रुपया किलो. बाजारांत टमाट 40 रुपया किलो, फलोत्पादनाचेर टमाट 35 रुपया किलो. बाजारांत कोबी 30 रुपया किलो, फलोत्पादनाचेर कोबी 21 रुपया किलो. बाजारांत लसूण 350 ते 400 रुपया किलो, फलोत्पादनाचेर लसूण 363 रुपया किलो. बाजारांत आलें 150 ते 180 रुपया किलो, फलोत्पादनाचेर आलें 150 रुपया किलो विकतात. अशी सगळ्या भाजयांची दर आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर उषा जरावकर. सरकाराच्या हर घर जल येवजणेचो पर्दाफाश. दर फावटी मुख्यमंत्री आपल्या भाशणांनी हर घर जल दिवपी गोंय हे पयलें राज्य अशें सेगीतपणान सांगता. मात गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक उदका खातीर कशे वळवळे काडटात ते तुमीच पळयात. हर घर नल से जल दिवपी गोंय हे पयलें राज्य थारलें हें आमी मोठ्या अभिमानान सांगता. खंयच्याच घरात टॉयलेट ना अशें गोंयांत घर ना. आनी एकदां वोट मारलो न्हू कोणाच्या बापायक पळयनात ते मागीर. हें ओपन डेफिकेशन फ्री जावपी गोंय पयलें राज्य थारलें. बार्रा भरला अशी अशी ते उदक ना हांगा, एक बांय आसा थंय ती सुकली न्हू जाल्यार मरतले लोक हे सगळे. 100% ज्या ज्या पंचायतींनी आमकां हर घर जल हे पावयलें तांकां अभिनंदनास्पर पत्र प्रत्येक पंचायतीक आमी मान्य आमचे पंचायत मंत्री आनी हांव दोगूय जाण मेळून इन फ्युचर ते दिवपाचें आसा. आनी त्याच बरोबर ओडीएफ फ्री हे जें आमकां अभिनंदनास्पद पत्र गोंय राज्य हे पयले फावटी की हर घर नल से जल दिवपी पयलें राज्य ठरलें. आनी त्याच बरोबर ODF free, open defecation free, प्रत्येक घरात शौचालय दिवपा खातीर दोनूय प्रत्येक पंचायतीन अभिनंदन पत्र जें आसा पळय न्ही हें दितले. हर एक योजना म्हणजे आमी जशें म्हणटा हर घर नल से जल दिवपी गोंय हे पयलें राज्य थारलें हें आमी मोठ्या अभिमानान सांगता. आनी ताका तेंच सांगता आसतना आमी पळयता की हर घर शौचालय, ओपन डेफिकेशन फ्री, खंयच्याच घरात टॉयलेट ना अशें गोंयांत घर ना, हें ओपन डेफिकेशन फ्री जावपी गोंय पयलें राज्य ठरलें. होय भोवमान जो आसा पळय न्ही हो गोंयाक मेळ्ळो. हर एक योजना म्हणजे आमी जशें म्हणटा हर घर नल से जल दिवपी गोंय हें पयलें राज्य ठरलें, हें आमी मोठ्या अभिमानान सांगता. आनी ताका तेंच सांगता आसतना हें आमी पळयता की हर घर शौचालय, ओपन डेफिकेशन फ्री, खंयच्याच घरात टॉयलेट ना अशें गोंयांत घर ना, हें ओपन डेफिकेशन फ्री जावपी गोंय पयलें राज्य ठरलें. होय भोवमान जो आसा पळय न्ही हो गोंयाक मेळ्ळो. पळय, म्हाजें नांव अंकिता नायक, हांव हांगासरली दुवेरेची. म्हाका पर्वरी लग्न करून दिला. क्रिसमसाची हॉलिडे पडला म्हणून चेडवाक घेवन येयल्लें हांव. आतां 8 दिसांक चेडवाक हाडून हे पळय 4ूच दीस जाला आनी जीव विटलो वेऱ्यान म्हाजो. सिन्स बर्थ न्हू हे इशूज चालूच आसा. हांव जल्माक येयल्ल्याक तरी हांव हेच फेस करता. ल्हान आसतना सुद्दां 2 पयशे घेवन येता वट्टांच्या बांयन हांव मेला वचोन. सो तुमी सांगा आतां ल्हान आसतनाय उदक घेवन मेलें, आतां एक भुरगें जाल्यार भुरग्याकूय हें करून मरो हांव. आं, म्हाका घोवल्या वाटेन कांय टेंशन ना because आमचें बांय आहा आनी ते मोटरार बटनाचेर सगळें जाता. बट हांगासर कितले मेरेन जातलें म्हाका खबर ना, कित्याक म्हाज्या मम्मीनूय ते त्रास काडले, काका काकीन हांवेनूय काडले. आतां फुडें म्हाज्या ल्हान भाव भयणांनी आनी भुरग्यांनी काडपाचें जाल्यार तें सांग. चेडवां न्हू लग्न करून वेऱ्या येवची ना न्ही. आं, खरें सांगता, सुना आहा पळय ती धांवन वयतली आवयगेर परत. आं, चेडवांक येवपाक उदक तरी दवरा मरे, येयले जाल्यार ते न्हांव नाका, हागोंक वचो नाका, तांकां बाटल्यो घेवन दर्यार वयतले सांडासान दाखोवंक आपली. I am really sorry if जर हांव वल्गर उलयता न्हू, I am extremely sorry. तुमकां सॉरी म्हणटा because हें उतरां तुमकां दिवपाची न्हू, बट कितें हांव मनान फ्रस्ट्रेशन आहा न्हू, हांव भितर दवरूंक शकना. हांव डायरेक्ट उलयता कितें तें. जर कितें करपा जाय, कितें करूंक जाय कर, हांव कोणाक भियना because I don't think that I am talking something. हांव कितें तें कांय उलयता because म्हाज्या आवयक त्रास जाता, म्हाज्या काका काकींक त्रास जाता, लोकांकूय त्रास जाता, बट सगळीं म्हाका लागना, म्हाका मेन म्हाज्या घरची लागता. कित्याक आमगेर घरान आतां हेल्थान कोणूच बरो ना. म्हाजी आवयचो हात मोडला, म्हाका ऑपरेशन करूंक जाय. म्हाका सांगपाचें नासलें पण म्हाजे कडेन आनी ऑप्शन ना. म्हाका ऑपरेशन करूंक मेळना तिजें because I can't go from here. हांव वयता जाल्यार मागीर भुरगें कितें करूं, कोणा कडेन दवरून वचो भुरगें? Since my birth time, since my birth time. आतां कितून बरोवन दिवं तें सांगा, बरयता कोणा फुड्यान वचोन. हांव जाल्लेल्याक हें फेस करता स्टील. आतां ती बाकीची ल्हान म्हाजी भाव भयणां ती तेंच फेस करता. आं, शिकपाचें काय उदक भरपाचें भुरग्यांनी न्हू तें सांग म्हाका. भयण म्हाजी कॉलेजीन वयता, येता आनी उदक भरता, अभ्यास करतलें केन्ना तें? फेल जालो काय तकटो मागीर, नो जॉब, जॉबलेस. थंय बरोवपाचें मागीर ना बाबा हांव उदक भरतालें म्हणून अभ्यास करूंक टायम मेळोंक ना, म्हाका जॉब मेळना अशें बरोवपाचें भयणीन. लक्ष मारता. इलेक्शनाक 5 दीस आसता पळय न्हू, आतां इलेक्शनाक 5 दीस आहा, सगळें लक्ष न्हू सगळें मारून वयतलें घरान. आनी एकदां वोट मारलो न्हू कोणाच्या बापायक पळयनात ते मागीर. त्या टायमार जायना आपले पळयता तुमी. आरे जनतेचे पळया मरे, वोट मागतना बरें येतात मरे तुमी वोट मागो. थंय त्रिकिंग चर्च आहा न्हू तेज्या सायडीन झर आहा, झरी कडले हाडटा उदक. एक्टिवाचेर 2 कळशे दवरून कितले फावटी वयतले एक्टिवाचेर 2 कळशे घेवन तूं? आनी कोण दादलो मनीस आसल्यार वयतलो मरे, बायलां कडेन जाता. घरान कोणाकूच गाडी चलोवंक कळना, फक्त म्हाका आनी म्हाज्या भयणीक येता बायलां भितर. काका आमच्या कामाक वयता, हांवूय कामाक वयतालें सद्या भुरग्याक लागून घरा, नाल्यार otherwise what is the other option? आं, कोणाक उलोवपाचें ना ती उलयत ना, आनी कोण उलयता न्हू ती उलोवंक शकना because दाबून दवरतात. हांव कितें उलयलें I don't know. हांव 4 दिसांनी वयतलें तोंड घेवन घोवागेर. It should not affect my mother and my family later on. कांय फायदो ना रे शिकोन सवरोन आनी अनपडूय रावन. सेम गो हांगासर वेऱ्यान बार्रा भरला अशी अशी तें उदक ना हांगा. एक बांय आसा थंय, ती सुकली न्हू जाल्यार मरतले लोक हे सगळे. आनी वोगी रावन चड मरतले, उलयना. They can't speak, they can't stand for their own right. स्वताच्या रायटाक तरी उबी रावात मरे, वोट मारिनात तुमी वचोन. जाली कितें I don't know if तुमी हें कितें दाखोवन जर सम इम्प्रूवमेंट जाता जाल्यार I will be very thankful to you all because as a student हांवूय जाणा media has the power rather than any other mediums. तुमकां जितलो पावर आहा ना तितलो कोणाकूच ना हांगासर. कितलो टायम उदक भरतलें? हाडां दुकानां मनशाची, they are eating around 11 to 12 tablets per day. 12 टॅबलेटी घेवन मनशान हें करपाचें, उखलपाचें सामान. हें पळय म्हाज्यान स्वता जायना. हांव तर कितले भुरगे आहा मिडल ऑफ the age आहा, 30 to 35 under आहा मिडल हितून. म्हाजे कडेन जायना रे बाबा उखलोंक, कित्याक म्हाजी डिलिव्हरी जाल्यार म्हाज्यान जायना तें. हांगा 4 दिसांक येवपाचें नासलें पळोवपाचें. कोण चेडूं येतलें हांगा बायटरा? बायटरा येतलें चेडवांक न्हाणूंक बिणूंक उदक ना हांगासर. आं, तेन्ना जाल्यार तेन्ना बायटेराक येयलें कोळशांनी बालद्यो घेवन बायचेर वचपाचें. हांवें डिलिव्हरी जालें ऑपरेशन आनी म्हाजें म्हाका बाबा त्रास जाले रे because म्हाजो टाको सुटलो, म्हाका कोण येवंक ना टाको शिवोंक तो. कितले काडपाचें आमी? जुवारी पुलाचो दुसरी लेन आयतारा सावन येरादारी खातीर उक्ती जाली. पुलाच्यो 8 लेनी आतां येरादारी खातीर उक्त्यो आसतल्यो. 22 डिसेंबराक केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकीं जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीचें उक्तावण जाल्लें. ह्या पुलाक लागून आतां येरादारी कोयणी उणी जातली, तशेंच पणजे सावन मडगांव आनी मडगांव सावन पणजे वचपाक कमी वेळ लागतलो अशें दिलीप बिल्डकॉनचो वेवस्थापक ज्ञानेश्वर देशमुख हांणी सांगलें. ये जो सेकंड फेज था आज खुल गया है, so what do you have to say about this? Second phase मतलब हमारे लिए गर्व की बात है और गोवा के लिए जो डेडिकेशन दिया है जुआरी ब्रिज, सबसे अच्छा ब्रिज है और ट्रैफिक और ये टाइम का जो मडगांव से पणजी, पणजी से मडगांव के लिए जाने के लिए टाइम रिडक्शन है, इस ब्रिज से अच्छा और जल्दी पहुँचने के लिए अच्छा रहेगा ये। और दूसरा चीज़ है जो 640 मीटर का केबल से ब्रिज है, ये आज ओपनिंग हो रहा है जो सेकंड लेन है, और ये सबके लिए एक दिलीप बिल्डकॉन के लिए और गोवा के पब्लिक के लिए एक अच्छी बात है। सर, गोवा में काम करके कैसा लगा आपको? Goa is the best climate wise काम करने के लिए, यहाँ के लोग बहुत सपोर्टिव है और बहुत अच्छा लगा। 70 अडवय वाठारांत शिरकून उरिल्ल्या 8 म्हशींक वाळपय उजो पालोवपी दळान जीवनदान दिलें. 15 दीस माय शिरकून उरिल्ल्यान ह्यो म्हशीक दलदलीच्या चिखलान मरण आयलें. जीवनदान मेळिल्ल्या म्हशींक उपचाराची गरज आशिल्ल्याचो उजो पालोवपी दळान सांगलें. 70 अडवय सांताक्रूज बरेच अशे भितून आशिल्ल्या एका वाठारांत एका होण्यान 10 म्हशी शिरकून उरल्यो. 15 दीस सुमार मायत जाले ह्यो म्हशी चिखलांतल्या दलदलींतल्यान आपलो जीव कसो बसो वाटोवपाक संघर्श करताल्यो. दुर्दैवान 10तल्या 2 म्हशींक मरण आयलें. आयतारा सकाळी 9:45 वरांच्या सुमाराक वाळपय उजो पालोवपी दळाक ह्या घडणुकेची म्हायती मेळटकीच जेसीबीच्या आदारान ह्या म्हशींक भायर काडपाच्या बचाव कार्याक सुरवात केली. 8 म्हशींक सुखरूप भायर काडले, मात 2 म्हशी पयलींच मृत आनी कुशिल्ल्या अवस्थेत आशिल्ल्यान सोसूं नजो इतल्यो थंय घाणी पडिल्ल्यो. जीवनदान मेळिल्ल्या म्हशींक मात उपचाराची गरज आशिल्ल्याचें उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान सांगलें. Shrikant Gaonkar, sub officer, Valpoi fire station. आज सकाळी आमकां 9:40 एक कॉल येयले अडवय सांतादुर्गा देवळा कडेन थंयसर भितर रानान, बऱ्याच रान भितर ते एक गायेक कितल्यो तरी म्हशी एकी कडेन अडकोन उरल्या, म्हणजे तळ्यान, तळें म्हणजे पावसान उदीक साचून उरता पळय त्या हितूर अडकोन उरल्या आनी त्यो तांकां वयर सरपाक मेळना. तर आमची सकाळी एक टीम सकाळी ड्युटीक आसली, ते गाडी घेवन गेले थंयसर. थंय वयतकूच तेंच्यांनी पळयलें की बरेंच एक जवळ जवळ 2.5 किलोमिटर सुमार चलत वचचें पडलें तांकां. भितर वचून पळयत जाल्यार ते आमचे कडेन तशें काडपाक जायना जालें, म्हणटकूच आमी जेसीबी अरेंज केली आनी ती टीम आसली पळय ती टिमीक आमी रिटर्न आपयली आनी आमी फ्रेश म्हणजे 11 चडपी टीम गेली थंयसर with the help of local people आनी जेसीबी ते तांकां वाट करून तांकां सगळ्यांक काडले. भितरली 2 आसली पळय ती मेल्ली पयलीं, म्हाका दिसता जवळ जवळ 15 तरी दीस जावंक जाय ते भितर अडखोन उरल्या, कोणीच तांकां कोण थंयसर पावलो ना पळोवपाक. आनी अशे तरेन ती जेसीबीच्या सहाय्यान ते तांकां वाट केली आनी तांकां वयर काडली. टोटल कितली आसली? टोटल 10 आसली आनी भितरले 2 आमी पयल्या तेन्ना 2 मेल्ली, सामकी डिकम्पोज जाल्ली, सामकी तांकां सामकी वास मारतालो, सामकी कुसलेले भशेन आसली. तांकां बी काडून आमी त्या हितूंतले काडून सेपरेट तेणी मागीर थंयसर पुरली होणकी काडून. आतां ती 8 आसा ती बरी आहा? 8 आसा ती बरी आहा, म्हण तांकां गरज आहा कितें तांकां एक तर डॉक्टराची इंजेक्शन जावं खाण खावपाक कितें तरी तांकां दिवंक जाय. सामकी ती म्हणून वीक जाल्या, चलता वयर सरतना तुमी एक वेळ व्हिडियोचेर पळयता आसतली, ती वयर सरली तेन्ना सुद्दां हेवटेन तेवटेन लवंडली, म्हणजे जवळ जवळ 15 दीस ती उदकान उबी आसप सुद्दां म्हटल्यार. आनी भितरलें सांगपाचें हें म्हणजे एक ल्हान आसलें वासू बारीक, तें सुद्दां भितर तें तेंच्या आपल्या आवय बरोबर म्हाका दिसता तशेंच आसलें, तें सुद्दां त्या हेजे बरोबरूच वयर सरलें. थोडी ती जाणटी कशी आसली पळय तांकां आमी दोरयेच्या साहाय्यान मातशें वयर सरतना तांकां फोर्स दिवचो पडलो, ओडून काडले. सपना सामंत सयत bureau report, Gomantak TV. Kisan credit card फक्त शेतकारांकूच न्हय जाल्यार नुस्तेकार आनी दूदकारांक लेगीत मेळटले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विकसीत भारत हे कार्यावळी वेळार सांगलें. हर घर जल, हर घर शौचालय, हर घर वीज दिवपाक गोंय हें पयलें राज्य जावन आसा अशें तांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. कार्ड आसतलें, नुस्तेकारांक कार्ड आसतलें. पयलीं हें फक्त शेतकारांक मेळटालें, ते बी तेजी जमीन घाण दवरताले आनी क्रेडीट कार्ड दिताले. कोण बेश्टे कार्ड दिनाशिल्ले. आज चला आनी सांगात म्हाका किसान क्रेडीट कार्ड माननीय मोदीजीचें जाय म्हणून, तो बँकवालो जगमारीत तुका किसान क्रेडीट कार्ड दिता. तुजें फक्त तुजें नुस्तेकार आसा म्हणून प्रूव कर आनी तूं फक्त ताज्या कडेन माग की म्हाका फिशरीजच्या अंडर किसान क्रेडीट कार्ड दी म्हणून सांग. आरे जो आमचो भाव दूद काडटा तेणी वचून बँकेन सांगचें आपल्याक डेरीच्या अंडर किसान क्रेडीट कार्ड दी म्हणून, आनी बेश्टें कार्ड दिवंक ना. अरे ते कार्ड जे आसा तांकां 1,60,000 रुपया लोन दिला विदावट रेट ऑफ इंट्रस्ट. म्हणजे जो 4% केंद्र सरकार फारीक करता, 4% गोंय सरकार फारीक करता. 1,60,000 रुपयाचे लोन हे समेस्त सगळ्या जवळपास सगळ्या दूदकार भावांक, सगळ्या नुस्तेकारांक दिवपाचें काम आमच्या गोंय सरकारात केलां. ही आशिल्ली किसान शक्ती. ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात म्हणटा हर घर नल से जल दिवपी गोंय हे पयलें राज्य ठरलें हें आमी मोठ्या अभिमानान सांगता. आनी ताका तेंच सांगता आसतना हें आमी पळयता की हर घर शौचालय, ओपन डेफिकेशन फ्री, खंयच्याच घरात टॉयलेट ना अशें गोंयांत घर ना, हें ओपन डेफिकेशन फ्री जावपी गोंय पयलें राज्य ठरलें. होय भोवमान जो आसा पळय न्ही हो गोंयाक मेळ्ळो. 100% इलेक्ट्रिफिकेशन करपी हें गोंय पयलें राज्य आसा. गोंयांत एक सुद्दां घर आसचें ना की ज्या घरांत लायट ना हें म्हणपाक कोणाक मेळचें ना, हेंय गोंयांत पयलें राज्य ठरलें. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जेन्ना 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम जे स्वता मॉनिटर करता, तांच्या ऑफिसांतल्यान मॉनिटर करता, भितरल्या 13 प्रोग्रामा पैकी जवळपास आमी म्हणटा 10 ते 11 प्रोग्राम जे आसा हे आमी 90% एचीव करपाक गोंय सरकार सार्थ ठरलें. 90% म्हणजे पुराय सगळ्या राज्यांतलो फाटल्या दिसांनी एक सर्वे जालो आनी त्या सर्वेंतल्यान म्हणजे पुराय व्हडल्या आनी धाकट्या राज्यां मदीं सुद्दां ह्या 13 फ्लॅगशीप प्रोग्रामा पैकी गोंय 1 नंबरचें राज्य ठरलें हें सांगता आसतना म्हाका खूब अभिमान जाता. मोरजाई देवीची जात्रा आयतारा व्हडा भक्तिभावान मनयली. ह्या वेळार गोंय तशेंच कोकणांतल्या भाविकांनी देवीचें दर्शन घेवपाक व्हडा आंकड्यान हाजेरी लायिल्ली. मोरजाई देवी भक्ताच्या उल्याक पावता अशी भावना आसा. जात्रेच्या फाटभुंयेर आयतारा सकाळच्यान वेगवेगळ्या धार्मीक कार्यावळीचें आयोजन जालें. मोराच्या पिसारा सारख्या आकाराचो गांव म्हळ्यार मोरजे आनी सैमाच्या गोपान आशिल्ल्या ह्या गांवाची ग्रामदैवत म्हणल्यारूच मोरजाई देवी. मोरजाय तशेंच मयूरजाई अशा नांवान तिका भक्त उलो मारतात. मोरजाई देवीची मूर्ती दर्यांत मेळ्ळी आनी तिची मूर्ती मेळटकच कड्डेवाडा ह्या गांवा मेरेन आशिल्लो दर्या देव सत्पुरुष आनी देव सदमशेठ हांणी फाटीं घेतलो अशी काणी पुर्वज सांगतात. देवीची महती इतकी आसा की फकत पेडणे वा मोरजे पुरतीच न्ही जाल्यार गोंय तशेंच कोकणांतले भक्त लेगीत तिचें दर्शन घेवपाक येतात. फक्त गोंयकारूच न्ही जाल्यार मोरजेंत वेवसाय करपी दिल्ली वा हेर वाठारांतले वेवसायीक, विदेशी पर्यटक जे हांगा पर्यटन हंगामात येवन रावतात ते लेगीत ह्या जात्रेक व्हडा भक्तिभावान हाजेरी लायतात. आमचो हो वार्षिक जत्रोत्सव आहा मोरजाई देवीचो. भक्त भावीक सकाळच्यान सामकें रीग लागलेली आसा आनी देवदर्शनासाठी आमचे सगळे महाराष्ट्राचे कोकणातले सगळे लोक हांगासर देवाच्या दर्शनाक येता आनी देवी लोकांच्या आमच्या भक्तांच्या हातीक पावता अशी तिची आख्यायिका आहा आनी आमच्या मोरजी गांवाची ही मोरजाई ग्रामदेवता आसा. निवृत्ती शिरोडकरा सहित ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयभर सध्या क्रिसमस मोड इगर्ज्यो सजल्यात. क्रिस्ती धर्माच्या घराघरांनी जेजूच्या जल्माचे गोठ्याचे देखावे, क्रिसमस ट्री, जिंगल बेल हे वातावरण सध्या गोंयभर पळोवपाक मेळटा. पळोवया क्रिसमस मोडाचो नियाळ दिवपी हो स्पेशल रिपोर्ट. गोंयभर क्रिसमस मूड. सध्या क्रिस्ती धर्मियांच्या घराघरांनी नकेत्रां, लायटींग, क्रिसमस ट्री तशेंच हेर क्रिसमसाचो मूड पळोवपाक मेळटा. जाल्यार जिंगल बेल गिफ्टांची पोटली घेवन सज्ज जाला. गोंयभरात वेगवेगळ्या इगर्जेंनी जेजूच्या जल्माची मिसा. जेजूच्या जल्माचो हो सण गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयतात. नाताळाच्या फाटभुंयेर परबी भेटयतना आर्चबिशप कार्डिनल फिलीप नेरी फेर्राव हांणी गोंयकारांक मोगान, शांतिकायेन आनी एकचारान रावचे असो संदेश दिला. And take part in our joys, sorrows, aspirations and anxieties. My mind and heart go to the place where he chose to be born as a babe and where he was hailed as the Prince of Peace. That place is Bethlehem in Palestine, a place without peace today, where innocent lives are mercilessly being snuffed out in their thousands. Our Pope Francis has recently made yet another frantic appeal for a ceasefire in these words: please say no to weapons, yes to peace. नाताळाच्या फाटभुंयेर सांताक्रूजच्या ओमकार सांस्कृतीक मंडळान खासा देखावो तयार केला. आमी दर वर्सा असो देखावो करतात अशी म्हायती अमय तळणकर हांणी दिल्या. सगळ्यांनी आमी हितून येना डिफरन्शिएट करप ना, एकट्या एकट्या रावन हें करपाचें. कित्याक दिवाळीकूय करता आसतना आमकां सगळे कॅथलीक भाव आमचे ते हेल्प करता. दिवाळीचो ऑर्केस्ट्रा प्रोग्राम करता पळय तेन्ना ते आमकां मुद्दम येवन करता, कित्याक तुमी नातलांक आमच्या लागून करता जाल्यार आमी तुमकां हेल्प करून ते मुद्द फुडें येता. हातून सुद्दां ते हाडून बरें केलां बरें केलां म्हणून एक इन्स्पिरेशन मेळटा, उमेद मेळटा भुरग्यांक न्हू करपाक जाय म्हणून एनकरेज करता. कित्याक प्रत्येक येयलेलो कोणी सुद्दां बेस्ट केलां तुमी, वालो तुमकां हें करून. सो हेच आमी एग्जाम्पल सेट करूंक सोदता की गोंयभर की अशेंच रावचें आनी हयच सेलेब्रेट करपाक एकामेकाचें फेस्टिवल, ना की धर्मान आनी हेतून मेळून ते पॉलिटिकलान वचपाचें. हें सिंपल. सो सगळ्यांक आमी नातालाची बरी परबी दिता आनी बरी सेफ नातालां सेलेब्रेट करूंक सोदता. आनी आनी न्यू इयरय बरें सिस्टम घरा कडेन सुशेगाद करपाचें. सो हॅपी क्रिसमस आनी मॅरी क्रिसमस म्हणटा पळय तें. Bureau report, Gomantak TV. Gomantak today हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव दीप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.